बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. Someça Brian Maria Bradley, Ani di pătrătmeauri gărbesale. Naman Maria Curpen Murles, Sumadrius Vasa, Priamitar tu Sadiv and Sadim tu Jakushiche for Jesu, Bhagavante Maria Able Sumecha Sakan, Naman Maria Curpen Murles, Sumadrius Vasa, Striamitar tu Sadiv and Sadim tu Jakushiche for Jesu, Ani Devasa Put Munisalo, Naman Maria Kurpen Verle, Sumajus Vasa, Striamitar tu Sadiv and Sadim tu Jakushiche for Jesu, Bhagyavanti Devacha Mai Amapasot Vinatikar, Magya, Yesomya, Budvian Barika Badilavi, Tujabatan Kristamusha Pongetle, Amisana तुझ्या कष्टाने आनंदात आम्ही पावशेन तुझी कृपा आमच्या अंतःकरणाने ओतून आम्ही मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सम्यावरी पाहता आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेला बडव्या मुझे रखने सभीचे दयेन मकदले तुझे तबेन मुझे मोत सडाय मका राग संभाळ आणि सलय आमेन. ससना सविष्य उदितान काही समय आणि निरंतर प्रकाश संचार फंकोंदी समाधान ते विषय घेऊन दिता आमेन. आमच्या बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राजम कयो, तुझी खुशी गाजता तशीच या संसारात जाव. आमचा दिसवार्थ ग्रासा जमकांदी आणि मी आमचे चुकलेले बक्षिता तुझ्या आमची पत्काम बगसनम का ताळण पडोंग देता का आपण वाईटांतले आमका निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सवैसा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेसू. भगवंती मरिया देवाचे मैं आम पापियां का तेरुनाति करता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सवैसा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेसू. भगवंती मरिया देवाचे मैं आम पापियां का तेरुनाति करता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सवैसा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेसू. भगवंती मरिया देवाचे मैं आम पापियां का तेरुनाति करता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसा आधी तसा आता आणि सदा सर्वदा आमेन. सगळे आम्ही दिंब्यार पडया. उंड्यार पार जेजूक आमच्या मध्ये आम्ही स्वागत करून आम्ही इथे जाऊया. आमची तकली आम्ही बागवूया. राय असो राय, धनी असो धनी, शांती असो कुवर, संसार असो उजवाड, वाट सत आणि जीवित हांव जो आसा तोच, हांव जो आसा तोच म्हणलो तो देव जाचे अस्तित्व वेळा काळा पूर्वीच असले म्हणता साजुआंग ताच्या वंचलान ताचे आरंभ आताचे नाही म्हणता. आज तो स्वामी आमच्या मध्ये येत असताना त्या रायांच्या राया मुखार आमची दिंबी मोडून आमची तकली बघावून सर्व मान ताका आम्ही दिव्या. ओ sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine,
all all praise praise and and all all time. thanksgiving Every moment be thine. every Every moment moment. thine. O O O sacrament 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 most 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 holy, holy, holy. O O sacrament sacrament sacrament. divine, all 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 praise and all praise praise and and all thanksgiving, thanksgiving every moment be thine. every every moment. moment thine. Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, रायांच्या hallelujah, hallelujah. रायांची आम्ही स्तुती करूया. Hallelujah, धन्याच्या hallelujah, hallelujah, धन्याची आम्ही hallelujah, स्तुती hallelujah, करूया. hallelujah. गट Hallelujah, ताळ्यान त्या hallelujah, hallelujah, रायांच्या hallelujah, रायाक आम्ही hallelujah, वर्तनोया. hallelujah, गट hallelujah, ताळ्यान hallelujah, त्या hallelujah, आमच्या hallelujah. सम्याच्या त्या Hallelujah, मगळा hallelujah, त्या hallelujah, दयाळांची hallelujah, सुची hallelujah. आम्ही स्तुती करूया. Hallelujah, हालेलुया, hallelujah, हालेलुया, hallelujah, हालेलुया, hallelujah, हालेलुया. hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, Ria, ria, hallelujah, ria, hallelujah, ria, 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 hallelujah, ria, hallelujah, ria, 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 hallelujah, ria, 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 ria. hallelujah, hallelujah, Ria, hallelujah, shia, la, bara, di, hallelujah. bara, shira, la, bara, bara, Hallelujah, bara, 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 hallelujah, bara, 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 bara. hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah. Hallelujah, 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 देवा तू सर्गीच्या सरपोडून तुका नमन करता ये देवा बापा ये देवा बापा तू सर्गीच्या सर्गीच्या तू सर्गीच्या सरपडून तुका नमन करता आराधना वंदन जीवन हे आमचे समर्पित त्या सकारात असल्या बापाक देवाक जेजूक पळोवन सांगया आराधनाने आराधनाने वंदन करू जीवन आमचे समर्पित परत एक पुढे आराधन आराधन आराधनाने वंदन करून वंदन करू जीवन हे आमचे समर्पित ये जेजू ख्रिस्ता ये जेजू ख्रिस्ता तू सर्गीचा सरपडून तुका नमन करता आराधनानी वंदन करू जीवन हे आमचे समर्पित आराधनानी
वंदन करून वंदन करून जीवन आमचे समर्पित ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या उसगीच्या सोडून दुःखा नामान ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या तुझगीच्या सोडून दुःखा नामान करता आराधना वंदन करून जीवन आमचे समर्पित आराधना वंदन करून जीवन आमचे समर्पित. या sacramentul tăsălea Jezus cerâs amci nădăr consovia. Sacramentul tăsălea Jezus amia găriei पळवूया. त्या दैविक उजवाडाचे आमची नजर घाल्या. तो जेजू मनुष्याचे रूप घेऊन या संसारात राहतो तरी साधारण मनुष्याचे जीवित तो जेजू जिलो. आज त्या जेजूचेर आमची नदर घालया. हे गडीभर त्याच जेजू आम्ही सगळे पळत दवरया. Isaiah chapter 50 verse 7, 8. सर्वेस्वर देव मुझा आधारा किता. सर्वेस्वर देव मुझा आधारा किता. या उंड्या रूपार मुजो आणि तुझो सोवी म्हाका आणि तुका आधार दिवचे खातीर आयला. ये केवल दवो उंड्या कुडको नाही. यो म्हाका आणि तुका जीव दिल्लो देव. यो म्हाका आणि तुका आवयच्या गर्भांत असताना आपडलो देव. म्हाका आणि तुका ये रूप दिल्लो उसोबे. या पवित्र सक्रमेंतांत म्हाका मेळोंक आयला. म्हज्या आधाराक तो आयला. Isaiah 50 verse 8 म्हाका नीत करून दिता तो लागींच आसा.
म्हाका नीट करून दिता तो म्हज्या लागींच आसा, तो म्हज्या मुखार आसा. एका ल्हानशा उदव्या उंड्या रुपार उंड्याचे रूप घेवन तो म्हाका आनी तुका पळयते आसा. ताचेरच नदर घालया. ताचेरच आमची नदर घालया. देवाचे उतर म्हणटा साम 147 वर्स 3 पापसल्ली काळजान तो बरी करता आणि तांचे गाय तो बांधता. आमची काळजा हर एकल्याची पापसल्ली काळजा हर एका दिसा कोण ना कोण आमचे काळीज पापसिता. आमचे काळीज एक वजन भरला. हर एका दिसा तो भार आम्ही वयते आसा. आज तो जेजू या सक्रमेंतान जावन तुका आपोवन म्हणते आसा. मॅथ्यू 11:28 म्हज्या पुता मीना तुझे वजे मुझे कडे दी. चायलेट तुझे वजे म्हाका दी. आयवन ते वजे तुका वावोंक भारी जाता. म्हाका दी ते वजे. दीपक हांव तुझे वजे वावोंक तयार आसा. ते वजे म्हाका दिता गी. हेझल हांव तुझे वजे वयता. हांव तुझे वजे वयता. कितलेशा जणांनी आज तुझे काळीज कापसिला. कितलेशा जणांनी उलयल्ली उतरां तुज्या काळजान तोपोन आसात, रोंबोन आसात. आज त्या जेजूचेर नदर घाल. त्या जेजूकी अकमान बघूंक मेळ्ळें. ताणें करुणांतले सुखीक ताका शिक्षा दिली. आज तूं म्हणटा आसाय हांवें कितें सुख करून दिल्लें तरी सगळ्या मुखार म्हाका सुखीदार केलें. हांव बोगस एका फातरा परे रावलो. म्हजे एक उत्तरी आयकोंक खरोच तयार ना जालो. आणि ते वजे तूं घेवन आनी की आसाय. आज ते वजे जेजूक दी. आज ते वजे जेजूक दी. आज तुझे वजे जेजू स्वीकार करता. आज तुका सुटका दिवंक तो आशेता. Isaiah 53:4 खरेच आमचे कष्ट ताणे भोगले.
आमच्या दुःखीचो भार ताणे घेतलो. ख्यास्त बघून आशिल्लो. देवान मार दिवंक जातायल्लो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतलेले आहात. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो. आमच्या पथकाक लागून तो चिडलो. ताचेर पडिल्ले ख्यास्ते वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या घाया वरवीं आमी बरी जाल्या. ताच्या घाया वरवीं आमी बरी जाल्या. आज तुझे पापसल्ले काळीज ताच्या घाया वरवीं बरें जाता. आनी तुवें गायिल्ले कान घेवन ते गायिल्ले काळीज कान घेवन तुवें वचचें म्हणून ना. आज तुका संसार फेस करूंक जातेत ना. आज तुका त्या लोकांक फेस करूंक जातेत ना. Psalm 46, Psalm 34:5 हाचेर नदर घाल. तुझे मुखार पडसळटले. आजून आनीक परत्यान तुजी तकली केदी सर्लजन कुला घालूंक तो सोडचो ना. सोडचो ना. आज जेजू तुका पटलून धरूंक आयला. आज जेजू तुका पटलून धरूंक आयला. आज तो जेजू पटलून धर म्हणटा. तुझ्या भुरग्या विशयान ताणें सांगले ती उदारकतेक पावची नात. तुझ्या भुरग्यांक सकयल घालून पळयल्ले. एक आवयचे काळीज तुजे हरयेक पोटी ताणें सांगतना शिजताले. आज जेजू सांगता हांव तुझ्या भुरग्यांची जतन घेता. हांव तुझ्या भुरग्यांचो बाप पळय. तूं भियेनाका. तूं भियेनाका. कित्याक हांव तो देव त्या भुरग्यांक तुज्या गर्भान घाल्लो. म्हाका काय असाध्य आसा कितें? म्हाका काय असाध्य आसा कितें? आज तुझ्या दोळ्यांतली देंवतात ते थेंबे थेंबे दुखा जेजू आपल्या शिसलेन भर दवरता. जेजू तुका स्पर्श करता आसा. राईट पायाच्या फाटल्या सायडीन सकयल दुख आसा. जेजू तुका स्पर्श करता आसा. जेजू तुका बरें करता आसा. त्या जेजूक पळोवन जा. ताच्या घाया वरवीं ताच्या घायान तावन वळच्या त्या रक्ता वरवीं आज म्हाका आनी सुटका आसा. म्हाका आनी तुका सुटका आसा. हाताच्या गांठेनी दूख आसा तुका. सक्रामेंतांत असल्या जेजूक समर्पण देऊन माग. जेजू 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 जेजू
जेजू तुझ्या मुखार आसा. जेजू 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 Zephaniah chapter 3:18. Zephaniah प्रवादीचं पुस्तक 3 अध्याय 18 बोल. सकारामध्ये असल्या जेजूचे रस तुझे नजर घाल, नातर तुझे डोळ्यात दाम, दोन्ही हात तुझ्या काळजाचे दुबर. जेजू तुझे लागी या घडी येवलयता. हांव तुझे निर्भाग पयस करतलो. ताची लस तुका आनीक भोगूंक पडची ना. ताची लस आनी तुका भोगूंक पडची ना. आज तू चिंता आसाय हांव निर्भागी. आज म्हजो गुट कळल्यार हांवें गुपीत दवरले ते कळल्यार म्हाका कितलो अपमान जायत. आज ते खंत तुका कांतय ते आसा. आज ती खंत तुका न्हिदोंकी सोडतेत ना. आज ते सगळो भार जेजूचेर सोड. ताची लस तुका आनीक भोगूंक पडची ना. गोमटेकडे इल्लेशे सकयल राईट सायडीन जावंक पुरो तुका थायरॉयडाचे प्रॉब्लेम आसा जावंक पुरो. या थंय कितें गेड्डे जाल्ल्या परी या भितरल्यान गुळो या कितें जाल्ल्या परी आसा जावंक पुरो. तुका ताचे भे आसा. आज या सख्रामेंतांत आसल्या जेजूक ते समर्पण दी. तू खंयच्याय जाग्यार तू आसूंक पुरो. तू खंयच्याय पोझिशनार आसूंक पुरो. जेजू या सख्रामेंतांत तुजेर नदर घालते आसा. तो जेजू तुका पळयते आसा. तो जेजू तुका स्पर्श करता. दोन्ही हात आमचे वयर उबारया. जाता जाल्यार सगळे तुमच्या मायकान म्यूट करया. जे कोण युट्यूबर आसात दोन्ही हात वयर उबारा. सख्रामेंतांत असल्या जेजूकूच पळया. घट्टतल्यान या घडये जेजूचे नाव आम्ही उलो मारया. जेजूचे नाव उलो मारता मारता हर एक बनपासा तुटून पडतात. गेलत्या हप्त्यांत कोणा हांवें टेस्टमनी दिल्ली आमच्या मक्कीबायेची. तिका सुमार 3-4 दीस जावन ताळो कंप्लीटली बंद आसलो. या झुमर जावन हांगा जावन घट्ट
घट्ट तळ्यान स्तुती करया म्हणताना तिने मौन केले, तिका जाय नासले, दूख आसली जाल्यारी जेजूच्या मोगान तिने स्तुती करूंक सुरू केली. फास्टाक आवाज येवना, पण तिने भरवसो सोडूना, कंटिन्यू केले आणि तिजो आवाज सुटलो आणि सुमार 3-4 दीस थांब बंद जाल्लो आवाज जेजून उक्ते केलो. आज आम्ही घट्ट तळ्यान स्तुती करताना वर्सान तावन आमच्या काळजान बांधून असले ते हर एक गाय आज तुटून पडतात, हर एक वजे तुटून सकल पडता, हर एक बांधपाचा, हर एक सांकली जेजूच्या नावाच्या बळान तुटून पडतात. आमची बांधपाचा तुटून जाय, आम्ही हर एकल्यानी सुखा जोन घे जाय दुनिया हात रुबान सांगया जेजू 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 तुमच्या काळजात समाधान देतेस. तुझे वजे आज हळू चाललं अनुभव जेजूचे नाव उला मारता मारता तिला गुण जातेस. उला मारता मारता तुझ्या कुटुंबात असलेले समस्या परिहार जातेस. जेजूचे नाव उलो मारता कामाचेर आशीर्वाद देऊन येतेस. बंद झालं वाटो जेजू उक्ते करता. कोणाकी पडे नका जेजू को सुख पडया. कोणाच्या विषयाची चिंता नका, जेजू कस चिंता. जेजू कसूला मरा, जेजू कसूला मरा, जेजू कसूला मरा, जेजू कसूला मरा.
Arkan Jesu. Arkan Jesu. Arkan Jesu. सगळे एका जाग्यार तुमच्या आमच्या जाग्यार बसया जेजूचेर नदर घाला ते जेजू कुस्स पडून रावा आज या लायनीर सवार जणांक जेजून स्पर्श केला जावंक पुरो तुमच्या कुडींत असली दूख जेजून गुण केल्या जावंक पुरो तुमकां हगूर जाल्लो अनुभव जाला त्या सक्रमेंता मुखार मागते आसतना तुज्या दोळ्यांत तावन दुखांत देवून आयल्यान गिफ्ट ऑफ टियर्स आज या सक्रमेंता मुखार मागते आसतना तुका दुख येयल्ल्यांक बोगसूंक जेजून कृपा दिल्या असली खंयची बरेपणां जाल्ली तुम्ही ह्या झूमाचेर आसा जाल्यार तुमचो माईक अनम्यूट कर टेस्टिफाय करा या तुम्ही युट्यूबाचेर आसा जाल्यार तुम्ही टाईप करा ल्हानशी मेसेज टाईप करा सोम्याक साक्षीदार आमी जावया सक्रमेंतात असल्या जेजूक आमी साक्षीदार जावया तुमचो माईक अनम्यूट कर सोम्याक अर्कां दिया उगो राव नाका सक्रमेंतात असलो जेजू तुमकां बरो केल्लो जेजू राखोन आसा आमच्या जिवितांत त्या सोम्यान केल्ल्या हर एका उपकारांक आमी अर्घां दिवंक जाय हर एका उपकारांक वो मोगळा सोम्या आज परत ह्यो शुक्राराचो दीस तुवें आमकां फावो केलाय आनी तुवें आमकां तुज्या लागीं हाडलाय तुज्या मोगान तुवें आमकां भरलाय तुका साक्षीदार जावंक तुवें आमकां उलो केलाय तुका साक्षीदार जावन जेजू तुवें आमकां उबो केल्ल्या पासून तुजे पासून ती तान आमच्या काळजान घाल्ल्या पासून आज आमच्या काळजाचे गायी गुण केल्ल्या पासून जेजू तुका काळजान धांवन अर्घां दिता जेजू अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू आणि होगळा तुका सोम्या जेजू मोगळा जेजू तुझ्या पायांत पाट रगत वेतलें बापा ते आतां तुजें अमोलीक रगत वेता तुका म्हाका दूख सोसूंक तुवें म्हाका कुमो केल्ल्याक येदे व्हडलें अजाप केल्ल्याक तुका काळजान हांव अर्घां दिता बापा जेजू आज म्हणत तुवें आमकां बऱ्या भलायकेन तुवें दवरल्या खातीर आयचो दीस तुवें पळोवंक दिल्ल्या खातीर तुका काळजान हांव अर्घां दिता जेजू
मोगळा जेजू म्हज्या मौशेक पोर बीपी चड जावन हुशार नातिल्ले तरी की तुवें धैर्यान आमकां हांव आसा तुमी भियेनाकात म्हूण सांगिल्ल्या खातीर तुका काळजांत हांव अर्गां दिता जेजू. अर्गाने होगला आणि होगला तुका सम्या जेजू. Jesu, haun tuka maka porgang keponan ngasih rupa disebut grass tu maka pokok liatir ani 25 वर्षां बऱ्या तरात संभाळल्या खातीर तुका ओडा अर्गा नोकला बाबेटेता जेजू. अर्गाने होगला तुका सम्या जेजू. मागता जेजू पण आता जीव मका पokokल्या खातीर अर्गाने होगला तुका सम्या आणि होगला तुका सम्या जेजू. तर अर्गा दिता मुजबूत केलीना बऱ्या केल्ल्या खातीर जे मोकळा जेजू तो डिप्रेशन बली जाल्लो ताका तुवें संपूर्ण तरान सुटका दिलाय जेजू आनी तिथे आसाय जेजू. आज ताका तुवें पत्त्यान तुवें ताका आदली भलायकी तुवें ताका पवकल्ल्या खातीर तुका ओडार काडून आपला बाबेटेता जेजू. अर्गाने आणि होगला होगला तुका तुका सम्या सम्या जेजू. मोगळा सम्या जेजू आयचो दीस दिल्ल्या खातीर आनी आमच्या सांगात सदांच रावन आमचे जतन केल्ल्या खातीर आनी आमच्या मेटांनी आमकां राखण व्हेल्ल्या खातीर तशेंच तुमकां बरें कुटुंब बरें काम आनी बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर अर्गा आनी होगला तुका सम्या जेजू. अर्गाने होगला तुका सम्या जेजू. मोगळा जेजू आमी कामाक वेताना येताना तुवें हर एक कश्टान वरांत हांव आमकां राखून व्हेल्ल्या खातीर आमी तुका काळजांत हांव अर्गां दिता. अर्गाने होगला तुका सम्या जेजू. मोगळा जेजू जायती आनवार आयल्या रे जायती अवघणां घडल्या रे आमच्या भोंवतणी उज्याचो पापाचो आमकां राखून सांबाळल्या ते तुका ओडार घालून आपल्या बाबेटेता जेजू. अर्गाने होगला तुका सम्या जेजू. मोकळा बापा सिसिलिया कोड्रास म्हणल्या भयणीक म्हज्या मौशेक तिका बरी भलायकी दिवन तिका मोतीक समाधान दिल्ल्याक तुका काळजांत हांव अर्गां दिता बाप्पा. अर्गाने होगला तुका सम्या जेजू. मोकळा जेजू म्हज्या पुताक राहुल विनाक म्हज्या घोवाक मोतीक समाधान दिवन सदांच तुवें येदोळ मुसो तुवें राखल्या खातीर तुका काळजांत हांव अर्गां दिता जेजू. अर्गाने होगला तुका सम्या जेजू. मोगळा जेजू जायत्या कश्टांतले आमकां तुवें राखून व्हरून आयच्या दिसा हे मागणें आमकां आयकूंक तुवें फावो केल्ल्या खातीर अर्गाने होगला तुका सम्या जेजू. अर्गाने होगला तुका सम्या जेजू. मोगळा जेजू अर्गां दिता. मोगळा जेजू अर्गां दिता आयच्या दिसा तुवें केल्ले सगळे म्हज्या जिवितांत उपकारा बसत तेमच्या वाटेर भायर बिर येताना तूं राखताय सांबाळटा सर पिडेंतले वाटयताय वायट विघ्नांतले अनवारांतल्यान आमकां तूं राखून व्हरताय. तशेंच म्हज्या भाव भयणी भुरग्यांक तांचे तुजे आशिर्वाद घाल तांकां राखून सांबाळल्या पासून आज म्हजे तांकां जिवेत दवरल्या पासून तांच्या जिवितांत केल्ले हर उपकारा पासत हर घडीचा पासत तूं आमकां सांगात दिताय तुजो आदार दिताय तुजे आशिर्वाद घेवन येता तुजी आमची खाकूत करताय सगळे उपकारा पासत जेजू हांव तुका काळजांत अर्गां दिता दिन वासतानी वाकणटा बापा. अर्गाने होगला तुका सम्या जेजू. मोगळा जेजू आज म्हाका बरो दीस नवो दीस पळोवंक फावो केल्ल्या खातीर आनी म्हाका बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर आनी म्हजो पूत वायट सवयेतावन फाटीं येवन बऱ्या मागण्याक बसोन बरी तेर्च केल्ल्या खातीर आनी घरांचे वयवाटांनी बशिल्ल्या खातीर हांव ताका तुका अर्गां दिता जेजू. अर्गाने होगला तुका सम्या जेजू. मोगळा जेजू हो वेळ घडी फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. म्हजो धाकटुलो बाबा राती न्हीद नासतना रडते आसलो मागीर हांवें ब्रदराक
मागणे करूंक लागले ब्रदरान त्याचे वयर मागणे केले आणि त्या राती हांव तो कंटिन्यू बरो निपते आसा अर्गा आनी होगलाप तुका सुमिया जेजू अर्गा आनी होगलाप आणि तुका तुका सुमिया सुमिया जेजू जेजू अर्ग आनी होगलाप तुका सुमिया जेजू म्हजो भुरगो वायट सांगातपणांतल्यान वायट संवयेंतल्यान फाटी येवच्या पासत हांव तुका अर्ग आनी होगलाप दिता सुमिया जेजू अर्गा आनी होगलाप अर्गा तुका होगलाप सुमिया तुका जेजू सुमिया जेजू मगळा जेजू काल थावन मतीचे समाधान आसतना हांव साक्रामेंतांत 15 मिनिटां बसून आयले म्हज्या मतीक समाधान पूण तुवें म्हाका आयच्या दिसाक तुवें मतीक समाधान दिल्ल्या खातीर हांव तुका काळजांत लावन अर्गां दिता अर्गा आनी होगलाप अर्गा तुका आनी होगलाप तुका सुमिया सुमिया जेजू सुमिया जेजू मगळा जेजू हो दीस तुवें बरो फोव केलो आनी ह्या दिसा तुवें बरो दीस तुवें आमकां फोव केले आनी ह्या साक्रामेंतांत बसोंक तुवें म्हाका फोव केल्ल्याक हांव काळजांत अर्गां दिता तशेंच गेल्ल्या म्हयन्यांत हर एका कश्टांतले आनवरांतले अवघडांतले तुवें आमकां राखलें आनी सांबाळलें जो कितें हांवें काम धरिल्लें तें नुस्तें ताका आडखळी येवन आशिल्ले त्या आडखळींतावन तुवें एक एक सांगती भायर काडन ती कामां बऱ्या तरान जावंक बरो मनीस मेळोन तें काम मुखारतून व्हरूंक फावो केल्ल्याक आनी तुवें केल्ल्या सर उपकारा पासत हांव तुका काळजांत अर्गां दिता जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका सुमिया जेजू अर्गा आनी अर्गा होगलाप तुका होगलाप तुका सुमिया जेजू सुमिया जेजू भोव मोगळा सुमिया जेजू आमी तुका काळजांत अर्गां दिता आमच्या लेस्टराक ताचें ब्रेन ट्युमर ऑपरेशन बरें तरान जावन ताचे स्टिचेस काडून आज ताका जायते रिकवरी तुवें दिलाय तो दुनिया जेजू हर एक घडये तुका अर्गां दिता त्या भुरग्याच्या मतीन तुजो वर्थ मोग तुवें कंसयलाय आनी तुजे थंय ताची वर्ती पाती आनी ती घट केल्ल्या खातीर आनी ताच्या कुटुंबाच्या सहसांद्यांक आमकां सर्वांक त्या पातयेन तुवें दवरल्या खातीर कृपा आमचेर वळयल्ल्या खातीर दुनिया जेजू आमी तुका काळजांत अर्गां दिता आनी ह्या आमच्या भुरग्याक संपूर्ण तरान तूं बरो करतलोय म्हणून आमी तुका ह्या फुडेंच अर्गां दिल्यात आनी सदांच दिवन आसतल्या अर्गां आनी होगलाप तुका सुमिया जेजू अर्गा आनी होगलाप तुका सुमिया जेजू मगळा जेजू जिणेच्या सर्व कश्टांनी शिसा सांगता त्या वाऱ्या वादळाच्या त्या पयणार तूं न्हीद काडून असलोय आमच्या जिविताच्या ह्या बदोणेर तूं सदांच आसाय पण जायते फावटी आमकां विसर पडटा की त्या संवसारी राटावळींनी आमी मग्न जाता केदाळ आमी थंय थावन त्या संवसारी राटावळी सोडून तुजे कुशीन घुंवता तूं आमकां केदी एक घडी पळोवन आसा आनी सांगताय तूं कित्याक भियेताय हांव आसा न्ही तुजे सांगता आनी तें तुजें उतर आमकां ह्या वर्सान धैर्यान भरलां आमकां कृपेन भरलां जिणेच्या सर्व कश्टांक फुड करन जियोवची वर्ती दया आनी कृपा तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर धन्य जेजू आमी तुका काळजांत अर्गां आनी होगलाप दिता अर्गा आनी होगलाप तुका सुमिया जेजू सगळे आमी जेजू आमच्या भुरग्यां खातीर आमी तुका अर्गां दिता आमचे ते पयस आसात ते शिकोन आसात आमी ताका पळोवंक शकना पूण सुमिया तूं हर एक घडये तांकां पळयताय तांकां तुज्या कृपेन तूं आरोन धरताय वर्तीन ताले तुवें तांकां दिल्या ती तुज्या महिमे खातीर तांकां गळसूंक तूं तांकां विंचून काडतलोय म्हणून आमी तुका काळजांत अर्गां आनी होगलाप दिता अर्गा आनी होगलाप तुका सुमिया जेजू सगळे आमी दिंब्यार पडया sacramentele Jesuce besau canyon chapele. Yalinusle rieklenche gurzo somaita sumar pandevia. Kitazana hospital da sate. Kitazanche documents issues asat, civil ID issues asat, kama issues asat, financial issues asat, release issues asat. Ale hariya gurzo somaita tan sumar pandion. Gattana gadi bosuti kariya. Hallelujah, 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 hallelujah,
shirala bara bara di bara di bara di bara di bara di bara di bara. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus. Li आमची बघूया त्या समयाचे आशीर्वाद आम्ही जाणून घेऊया. या महिन्याचं पहिलं शुक्रार most holy. या शुक्रार आमका हर एकल्याक ताणे आशीर्वाद दिला. या सक्रामेंतांत असलो जेजू हर एक दिसा आमच्या संगात असा. आमच्या काळजीचे घाई खोडीचे घाई तो कोण करता. या समयाक मान बघून सांगया. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanks every moment. Sacrament most holy, sacrament divine, all praise and all thanks every moment. Sacrament most holy, sacrament divine, all praise and all thanks every moment. Praise the Lord. Praise the Lord, brother. Praise the Lord. या सकाळच्या आराधना वेळार सबार जणांक जेजून स्पर्श केला, गुण केला. कोणाक तुमकां टेस्टमनी दिवंक आसा. जेजून आमकां बरेपण लाभयल्ले आमकां मात्र न्हय बगर हेरांकी तातूंत ताचे बरेपण मेळचे पसत हेरांचो भवार्थ सडोवचे पसत देव आमकां यूज करता. त्या देखून देवान आमकां इतले वर्ते बेसामां भरतना आमी हेरांकी त्या समयान केल्लें सांगूंक जाय. त्या देखून तुमकां कितले जाणांक बरेपण जालां ह्या मागण्या वरवीं तुमचे टेस्टमनी तुमी 9900332411 या नंबरात धाडया. 9900332411 टेस्टमनीस पेटिशनां या नंबराक तुमी धाडयात. फाल्यां सकाळीच्या मागण्या उपरांत ब्रदर फ्रांसिस लोबोसचो टॉक आसतलो. ते तुमकां हर एकल्याक आशिर्वादांनी बेसावांनी आनी कृपेन भरून दी. प्रेज द लॉर्ड. God bless you. God bless you. Praise the God Lord, bless you, brother. brother. God bless Praise the you. Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, brother.